Like, subscribe, and get notified. 18 जून रोड आशिल्लो पळय तो बिकॉज ऑफ स्मार्ट सिटी सगळें काम चल्लां म्हणून आमी कार्निवाल रोड जो तांचो ट्रेडिशनल रोड आसा तेच्या वेळा परेड सगळी ओल्ड सेक्रेटरिएटांतल्यान स्टार्ट जातली आनी ती तशी येवन GMC आसा थंय कल्मिनेट जातली. त्याच बरोबर आमी प्रत्येक वर्सा जी एंट्री फॉर्म आसा ती एंट्री फॉर्म सगळी आमी CCPन दवरिल्ली आसा आनी हे सगळो कार्यक्रम करता आसतना CCPच्या माध्यमातून त्यांच्या कॉर्पोरेशनांच्यान आमी करता. CCP कडल्यान फॉर्मां फाल्यां लास्ट डेट आसा तेन्ना आमी सगळे पार्टिसिपंट आसा तांकां सांगूंक सोदता की इवन ती फॉर्मां थंय रजिस्ट्रेशन ऑफिस जें आमचें जातलें जें भाऊसाहेब बांदोडकराचो जो पुतळो आसा सेक्रेटरिएटाचे त्याच्या ऑपोजीट आसतालें थंय जातलें. थंय तुमकां ती 6 पासून मेळटली. 5 पासून तुमी व्हरपाक जाय रोमटामेळ आनी 6 पासून अफ्रोटाची. त्याच्यानंतर 7 मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट जो आसा तो स्ट्रिक्टली पाळो वयतलो अशें गव्हर्मेंटान सांगलां आनी आयजूय मिनिस्टरान मिटींग दवरल्या की कशें आसपाक जाय स्ट्रिक्ट कोड कसो तुमी फॉलो करपाक जाय आनी हे सगळे जे रोमटामेळ किंवा हे सगळे लोक येतले पार्टिसिपंट फ्लोटाचे तांच्यांनी पाळपाक जाय अशें आमी गडबेची शिगमोत्सव तर्फे आमी विनंती करता. त्याच बरोबर आमी जी ऑफिसां आमकां सगळीं लागतात कलेक्टर म्हणा इलेक्ट्रिसिटी म्हणा किंवा हायकोर्ट म्हणा किंवा मॅजिस्ट्रेट म्हणा सावंडाचें परमिशन सावंड खूब पोल्युशना खातीर खूब तांच्यांनी स्ट्रिक्ट दवरला आनी बाकीची जे सगळी ऑथॉरिटी आमकां लागता तांचे आमी हांगा पयलीं आनी करताच तांकां थँक आमी. तुमी इलेक्ट्रॉनीक मिडिया आनी जे बाबान म्हटलां तशें की हे जे सगळो कार्यक्रम आसा तुमच्या थ्रू सबंद लोकांक आयज ही बातमी सुद्दां जे वचूंक जाय आव्हान आमी पेपरांचेर करतेच एक नोटीस दिवन ती सुद्दां सगळी वयता. त्या खातीर तुमी हांगा आयले त्या बद्दल खरेंच म्हणजे तुमच्या मनांतल्यान आमी धन्यवाद म्हणटा. Watch on Herald TV.